मोबरार काल आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की मोबरार थिंगा एक कडेन बॉडी आसा म्हणून तर आमचे कोलवाचो स्टाफ गेलो PI आनी बाकी स्टाफ वचून ते पळयलें जाल्यार तेजी मानेर एक इंजरी आसली. पण तर आमी पंचनामा केलो आनी कळ्ळें की तेजेर मानेर ती इंजरी आसा ती सारकी हें आसा की तेका लागून तेजी हें जाला म्हणून मेला म्हणून तो तेका लागून ती इंजरी आसा ती बरी डीप आसा तेका लागून तो एक्सपायर्ड जाला म्हणून. इमिजिएटली आमी ती हें करून तेजो सगळो पंचनामा करून बी सगळी फॉर्मालिटी करून मागीर आमी मर्डर केस रजिस्टर केली. तेन्ना आमकां इन्क्वायरी करता तेन्ना कळ्ळें की ते मोबरार फिशींग बोटीचेर काम करताले. ते काम करतना तेंची 23 तारखेर झगडी जाल्ली तेंची, वाद जालो तेंचे भितर कितें जेवणा लागून आनी कितें वाद जाल्लो आनी त्या तेंची झगड्यान जाल्लें तें एक रिजन आसा. आनी मागीर आमी व्हेरीफाय करतले की आमी आतां तेंचे भितरलेच ते बोटीचेर काम करताले तेतूंत 3 जाणां आमी ताब्यात घेवन आमी तेंची इन्क्वायरी करतलेच जेन्ना कळ्ळें की ते तेतूंत इनवॉल्व आसा म्हणून तांकां आमी अरेस्ट केला आनी बाकी फॉर्मालिटी चालू आसा. आनी ते सगळे DC आनी आरोपी हे आसा ते छत्तीसगड रावपी ते बोटीर कामां लागून येयल्ले. आज ताका आमी काल अरेस्ट केले आनीक आमी आयज तांकां कोर्टा फुडें प्रोड्यूस करून मुखाल्ले रिमांड घेतले आनी मुखाल्ली इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. एक्यूज कोण तो सर? नांव कितें एक्युजाचें? एक्युजाचें एकट्या नांव जगंदा म्हूण आसा, एकटा 3 जाण आसा ते, टोटल 3 जाण आसा. आनी मेला तेजें नांव कितें? शशी लाकरा हे सगळे एक्यूज आनी आरोपी हे छत्तीसगड स्टेटीचे. कित्याक लागून ही झगडी? कितें वेपन मोस्टली मारलें? तेंची झगडी जाली ही की ते आसले तेंची जेवण जेवता आसतना तेंचो वाद जालो की म्हणटा जेवण जेवता आसतना कितें कोणाची पांय एकट्याच डिसीज आसा तेजो पांय कोणाची एकट्या जेवणाची प्लेटी लागलो तेका लागून हे तेंची फर्स्ट तेंची निमित्त स्टार्ट जालें. ते बाकीचे सांगता की जेन्ना फर्स्ट जे डिसीज जेन्ना वयतालो चलून वयतालो तेन्ना तेजो पांय जेवणाची प्लेटी लागलो आनी तेका लागून हे मेन तेजो मोटीव आसा. जाल्यार तुमचो कितें क्रिमिनल बॅकग्रावंड कितें आसा ते पळयता ते व्हेरीफाय करतले आतां की ते जर छत्तीसगड तांकां त्या स्टेटीक तांकां त्या पुलिसांक धाडून तांकां तें व्हेरीफाय करून कळटलें आमकां कितें तेजेर आसा काय कितें तें बाकीचें खंय इंजरी आनी कितें मारलें तेजेर? तेजेर आतां कशें आसा तेंचेर इंजरी आसा ती मानेर आसा, मानेर इंजरी आसा आनीक ती सारकी शार्प इंजरी आसा. ती इंजरी अशी आसा की तेणें तेजी हें जालां म्हणून अशी हें आसा. बॉडी पोस्टमॉर्टमा वयली आसा, पोस्टमॉर्टम चालू आसा. सुरी घेवन मारली कितें हय मारली? मोस्टली तेजेर ती सुरी ती पळयली जाल्यार शार्प वेपन आसा म्हणून सुरी अशी आसता. चड करून पळयली जाल्यार ती सुरी कशी दिसता. एज तेजी 32 इयर्स कितें आसता तेजी.